चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री ही ऑल द इंडस्ट्रीची एक बॉडी म्हणून आम्ही गेल्या महिन्यात रिप्रेझेंटेशन दिले. पण आता मायनिंग संदर्भात 18 तारखेक सुप्रीम कोर्टात हियरिंग आसा. त्याच्या संदर्भात आम्ही ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक म्हज्या बरोबर आशिल्ले आमचे डायरेक्टर ऑफ जनरल मिस्टर R.S. कामत, डायरेक्टर A.K. बॅनर्जी, आम्ही ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सांगले की तुम्ही सरकारातर्फे एक एफिडेविट दिया की ह्या एका हियरिंगातच हे मायनिंग चालू जावपा खातीर सोल्युशन येवपाक जाय. आज सगळ्या थराचेर डेलिगेशन आणि सिग्नेचर कॅम्पेन वचत आसा आणि आम्ही एक सूचना केली की मायनिंग चालू करपा खातीर जे कोण NGO अगेन्स्ट आसा अशें आमी म्हणनात, पूण जे कोण सपोर्ट करिनात तांच्या खातीर एक डायरेक्टर ऑफ मायन्साक आपोवन एक सगळ्यांची बैठक जर आपयली जाय आणि मायनिंगाचे एडवांटेज डिसएडवांटेजीस कितें आसा ते जर सांगले जाय जाल्यार ते समोरासमोर जावन अदीक बरें जातलें आणि सगळ्यांक अशें दिसतलें की मायनिंगाक कसलोच प्रॉब्लेम ना. मायनिंग गोंयचे हे एक आर्थिक विकासाच्या दृश्टीन उचललेले पाऊल आसा आणि ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आज आमकां एश्युरन्स दिल्यात की आपण 18 तारखे उपरांत डेफिनेटली डायरेक्टर ऑफ मायन्सा कडेन उलोवन डिस्कशन घेवन आणि तुमच्या बरोबर डिटेल डिस्कशन करून दुसरी एक आज सध्या बिजी आशिल्ली ते दुसरी एक मिटींग आपयता आणि त्या वेळाचेर आमी एक चर्चा करूया की एक तुमचें सजेशन बरें आसा आणि त्या सजेशनाचेर तांणी सांगलें की मायनिंग आज गोंयांत सगळ्यो इंडस्ट्रीज बंद आसा. एक कोविड पॅन्डेमीक सिच्युएशनाक लागून बंद आसा. मायनिंग ही एकमेव अशी आर्थीक पाठिंबो दिवपी आमकां गरज आसा की ते चालू जावपाक जाय. कितल्योश्योच इंडस्ट्री बाकीच्या राज्यांनी कितें आसा, बाकी सगळ्यो इंडस्ट्रीज मायनिंग बंद जाले म्हणून तांकां व्हडलोसो इफेक्ट पडूंक ना, पण गोंयांत बाकीच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो इंडस्ट्रीज ना. मायनिंग ही एकच इंडस्ट्री आसा. आज टुरिजम बंद आसा. टुरिजम परत रिस्टार्ट जातले जाल्यार कितलोसोच प्रॉब्लेम जातलो, पण मायनिंग आसा तशें परत लिगल मायनिंग जर कोणाचें कितें दिवपाचें आसा आनी कितें घेवपाचें आसा अशें NGO म्हणटा जाल्यार तांकां रिकवरी करपा खातीर प्रॉपर प्रोसिजर लिगल प्रोसिजर जावपाक जाय. पण मायनिंग बंद करप कायमस्वरुपी आनी सगळ्यांक त्रासान घालप हें बरोबर न्ही अशें आमचें गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्साचें म्हणणें आसा. आमी बार्ज टॅक्स हो विशय बार्ज इंडस्ट्रीक सद्या त्रासदायक आसा, कारण जेन्ना मायनिंग बंद जालें त्या वेळाचेर आमचे बार्ज टॅक्स आनी गूड टॅक्स हो पेंडींग उरिल्लो. म्हणजे आनी त्या वेळाचेर चीफ मिनिस्टर जे आसले आमचे ऑनरेबल लेट मिस्टर मनोहर पर्रीकर तांणी आमकां प्रॉमीस केल्लें की बाकीच्यांक जशे वेवर दिल्या तशें आमकांय दिता म्हणून. तो विशय आमी डिस्कस केलो आणि CMान सांगलें नेक्स्ट मिटींग आपयता तेन्ना आपूण तातूंतय लक्ष घालता म्हणून. जवळ जवळ 4 to 5 crores आउटस्टँडींग आसा आमचे दिवपाचे आणि सध्या आमकां त्रास जाता ते बेगीच्या बेगी बार्ज टॅक्स आमचो वेव करचो, बाकी जशे इंडस्ट्रीक केल्या त्या पद्दतीन करचो हो विशय हांवें तांच्या कडेन डिस्कस केला.